महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. कुरड्यांक दिश्ट दिल्ल्या, मोन्यांक उलयशें केल्ल्या, बेऱ्यांक आयकशें केल्ल्या, तोंट्यांक सलशें केल्ल्या, पातक्यांक बक्षिल्ल्या, पिडेस्तांक गुण केल्ल्या, हजारांच्या हजार लोकांक उंड्या माशल्यान वाडिल्ल्या, उदक आशिल्लें वायन केल्ल्या, मेल्ल्यांक जीव केल्ल्या, देंवसारांक धवंडयल्ल्या, उसंबळ दर्यो शांत केल्ल्या, दर्याचेर चलुल्ल्या, बुडल्या पेद्रूक वयर काडिल्ल्या, माशाच्या पोटांतां जोनाक भायर हाडिल्ल्या, सुक्या हाडांक जीव दिल्ल्या, पुर्वजां दिसाक कुपाचो खांबो जावन राती उज्याचो खांबो जावन वाट वेल्ल्या, अरण्यांत त्या पुर्वजांक मान्ना लवे दिवन पोसिल्ल्या, खडपां बुटोवन उदक वळयलेल्या, तांबड दर्या अर्द कर्ण सुक्या धरणे वयल्यान इस्रायल परजेक सलशें केल्ल्या, आनी त्याच दर्यांत दुस्मानाक बुडोवन नाश केल्ल्या. एकलोच सरस्वत तूं जावन आसाय. दानियेलाक शिवाच्या धोलींत तांची तोंडां बंद केल्ल्या, शद्रक मेशक अबेदनगोक उज्याच्या आगट्यांत राखून व्हेल्ल्या, आनी सर पिड्यांतलें, वायटांतलें, अवघडांतलें, अनवरांतलें आमकां राखून व्हेल्ल्या. म्हज्या सोम्या काळजांत हांव तुका अर्घ दितां. वय बापा, परत तोच बरवसो घेवन सोम्या तुवें आमकां सुडका दिल्याय. संकश्टांतलें तुवें जेजू आमकां राखून व्हेलाय. हिंस तुजें उतरां आयकून आनीकी चड आनी चड सोम्या तुज्या मोगांत तीर रावंक, तुज्या उतरांत जिवीत आसा तें उतर आयकून आनीकी त्या जिवितांत दृढ जावंक सोम्या तूं आमकां कृपा दी. हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. देवा बापाचो मोग आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देवाचें उतर आमी आयकुया. किर्तन 119 ओळू 25 फुडें आयकुया आमी. शाम 119:25. हांव धुळीत पडून आसा, हांव धुळींत पडून आसा. तुज्या उतरांत म्हाका जिवीत दी, तुज्या उतरांत म्हाका जिवीत दी. तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी. देखून कोणी संकश्टांत आसा म्हूण भोगता जाल्यार, कोणाय की म्हाका जिवीत ना, म्हाका शांती ना, समाधान ना अशें भोगता जाल्यार कोणाक उलो मारी जाय. तेंय देवाचें उतर सांगता. किर्तन 20 आनी ओळ एक आयकुया. किर्तन 20 आनी 1 ओळ. आकांताच्या वेळार सर्वेस्पर तुका जाप दिवं, आकांताच्या वेळार सर्वेस्पर तुका जाप दिवं. जाकोबाच्या देवाचें नांव तुका राखूं, जाकोबाच्या देवाचें नांव तुका राखूं. कोणाचें नांव आमकां राखता? सर्वेस्पर देवाचें नांव. वैमू त्या जेजूच्या नांवान आमकां सुडका आसा, आमकां सोडवण आसा. सत तुमी जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुडका दितली. आनी सत म्हळ्यार कोण? सकाळीं आमी आयकलां जेजूचें उतर सत, जेजू सत, बाप पूत पळयतात मो सत. देखून किर्तन 120 आनी 1 ओळ 7 एक ओळ आयकुया आमी. किर्तन 121:7 आयका. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तो तुजो. परत आयकुया. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर म्हणजे सोमी तुका या म्हाका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. वो जीव तुका दिला कोणें? सर्वेस्परा देवान जीव तुका दिला आनी तुजो विश्वास त्या सर्वेस्पराच्या नांवान तूं उलो मारताय आनी त्या नांवाचेर तूं विश्वास दवरता. सर्वेस्परान दिल्लो जीव तो राखता की ना? कोणाचो जीव राखना. सर्वेस्पर विश्वास दवरना तांचो जीव राखता. देखून उत्पत्ती अवस्व 2:7 वळयका. जेनेसीस चॅप्टर 2:7. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशा केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. म्हळ्यार जिवाचो श्वास फुंकलो. आवयच्या कुशव्यांत तुका रस्ताना श्वास आसलो गी. पळय, आवयच्या कुशव्यांत आमी येता आसतना आमकां रूप ना, आकार ना, कितेंच ना. वैमू पूण उपरांत आमच्या नाकाच्या फुडांत श्वास घाला गी ना, त्या सर्वेस्परान श्वास घाला. आनी जो कोण ह्या संवसाराक आयल्या उपरांत देवाक जाणा जाता ताचो जीव सर्वेस्पर राखता की ना, ताचो जीव केदींच फोंडाक वचोन सोडिना. कोण सोम्याचेर विश्वास दवरता पळय ताचो मात्र उरल्यांचो न्ही. देखून सकाळीं आमी आयकलां तुका वाटेर राखच्याक देवदूतांक धाडला आनी थंय तुका राखतात की ना, सांबाळतात की ना.
तुकाच तूं चिंतून पळय, तुमकांच चिंतून पळया कितले पटी आमकां अवघडान ताणें राखलां, कसल्या मारेकार पिड्यांतले राखलां वय मू असले कोरोना आयिल्ले उंदीर कुसतात आनी जाल्यार कोळिंद्र कुसतात काय खबर आहा आमकां. ताका खावंक दिल्यार आमकां खावयेत कांय प्रॉब्लेम नासलें. कुसुल्लो कले म्हळ्यार घाण ना कशें ना म्हळ्यार तसलें कोरोना मारेकार पिड्यांत आमकां राख लागना, आमचो जीव राख लागना. आमच्या दोळ्या मुखार कितलेशे जण गेल्या वय मू कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणो सोम्याचेर विश्वास दवरतना. कित्याक देखून म्हण आयची शिकवणीचें नांव तूं कितें जाणा न्ही, किर्तन 30 किर्तन 30 हेडींग वास, किर्तन शाम 30 हेडींग वास पळय. संकश्टांतलें सुटका मेळ्ळी वास. किर्तन 30 संकटांतली सुटका मेळिल्ल्या खातीर अर्घा. संकश्टांतली सुटका मेळिल्ल्या खातीर अर्घा. संकश्टांतली सुटका तुका मेळ्ळ्या गी या मेळ्ळ्या गी मेळो ना जाल्यार कोणाक अर्घान दिजे, कोणा कडेन विचारीचे, त्या सोम्या जेजू कडेन विचारीचे, सोम्याचें नांवच उलो मारीचे आनी त्या दाळ तुका संकश्ट तुज्या जिणेंत कसलेंय संकट आसूं दी. व्हडले भावान सांगलें न्ही कितले संकश्ट आशिल्ले आमच्या घरा. पळया ताका म्हाका एक धाकल्या कुडासाक वो कुल्फो आशिल्ले, कुल्प्यो जाणा ती कुल्प्यो तिलान तिसला मस्त प्लॉट आसा परत अशेंच राणा भिशान आसात. खंयच्या नोमण्याचो कुल्पो तो येता शिदा वयर येवन शिदा वयर सगळ्या घरान भरिल्लो कुल्पो. कसल्या वखद आसल्यार तो कुल्प्याक म्हाका काडूंक जावना. सोम्या कित्याक वो कुल्पो, कित्याक वो कुल्पो. आनी निमाणें हांगा पळय व्हडलो भयणी कशें सांगलें कशी हांगा विनवणी सुरू जाली पळय. ह्या विनवणेच्या मागण्याक जायतें बरेंपण म्हाका जालां. आनी निमाणें अशें सोम्यान म्हाका कित्याक वो कुल्पो वचना, कित्याक अशी गजाल गी म्हूण कितलें काहलेक वचना रासत अशें म्हणटा म्हज्या मतीक गेलें. आनी भितरें वच अशें म्हळ्यार तेजे एक मनीसाचें तें एक आसा एग्रीकल्चर आसा तसून ताका सांगलें. आनी सांगतना अशें सायबा वैगी हांव जेजू कडेन मागून तूं गेल्लो सोम्या म्हाका वाट वैगी तो कुल्पो न्ही कुल्प्याच्या संतांता वारपी म्हणलो पळया. आनी वखद दिलें ताणें ना ताका घाट खंय ना एक चूर म्हणलो घाट ना. उदकान घाल्यार पिणल्यार दोळे जाता वय वखद दोळे जाता दोळे जावना म्हळ्यार कांय ना अशें उदका पेशंट आसा. पूण म्हाका डावट जालो हें खंय गजाल कळना म्हणून कितें परमळ ना खाय ना. सोम्या तुज्या नांवान हें स्प्रे करता म्हणून आनी स्प्रे केलें. दुसऱ्या दीस जावन 15 दीस म्हाका एक कुल्प एरियान खंय पळोवंक मेळूं ना. पळय मेळूं ना. उपरांत 15 दिसा उपरांत 1-2 वंटी सुरू जाले ताणें भायल्यान. अशें म्हळें सोम्या परतून इल्लें सोडता म्हळें जेजूचें नांव तुका सोडचें हांवें वखद सोडलें. ताच्या मागीर आज म्हणसर कुल्पो ना. हांव कितें सांगता संकश्टांतलें कोण आमकां भायर काडटा, संकश्टांत घालता कोण. पर येवच्या म्हयन्याची वस्ती तीर करा. संकश्टांत आमकां घालता कोण ताचेर विश्वास दवरल्यार संकश्टांत तूं पडल्यार थंय तातूं वयर येताय तुका कांयच बादाक जायना, कांयच बादाक जायना. मोगाच्या भावा भयणो देखून सकाळीं पळय आज 8 ते 9 वरां म्हणसर कोणें त्या स्तुतींत भाग घेतला तांकां कळीत आसा हाची खंतर कशी आसली कळीत आसता वय मू. पळया आज शिकवणी दिस जावन आसा. ह्या संकश्टांतलें सुटयता तुका भायर काडटा कोण जेजू मात्र न्ही. सर्ग संसार ताणें रचला, खाणा जेवणान आमकां पोसला, वायटा विघ्नांत येदोळो राखला, पिडे शिडेंत ताणें सांबाळला. सर्ग संसार ताणें रचला, खाणा जेवणांत आमकां पोसला, वायटा विघ्नांत येदोळो राखला, पिडे शिडेंत ताणें सांबाळला की ना. कोणें सांबाळला? जेजू सांबाळला वय मू. तें आसा न्ही. सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव, पिडेस्तांक गूण केल्लें व्हरतें ताचें नांव, मेल्लेल्यांक जिवंत केल्लें पविताचें नांव, सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून संवसारांत समाधान हाडून दिल्लें नांव, सगळ्या लोकांक स्वताची वाट दाखोवन दिल्लें नांव, काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिल्लें नांव, पथकातावन सुटका दिवन. तें एकच नांव आनी त्या नांवाक हांगा मुखार आसा. पथकांत पडल्याक सुटका दिल्लो,
पिडेन पडल्याक बरें केल्लो आमी काल देवाचे उतर सांगता स्विकार केला हांगी आमी सकाळी आयकलां न्ही पळया मोगाच्या भावा भयणीनो एक मतीन दवरा तुका पातकान पडतना देवातान पयसा रानाकात देवाक दुरसा नाकात जबा बरें घट्ट विश्वास रावा ह्या संवसारांत जेजून सांगलां आसता म्हणसर तुमकां दूख आसतलें कांत आसतली पूण ती उरतली गी हांव ती काडटलो म्हणटा जेजू वय मू आनी कितें करता तुमकां समाधान हांव हाडून येतलो उपरांत तुमचें थंय दूख आसचें ना कित्याक ह्या संवसाराचेर हांवें जैत वेला म्हणा जेजून जैत वेला गिना तर जेजूचेर विश्वास दवरल्यार तुका पडल्यार तुका जैत आसा गिना देखून तुमकां धैर्यान हांव सांगता पडला वय उठला गिना पिड्यान पडला वय बरी जाल्या गिना परच्या दिसा कितल्या कश्टांनी हांगा असं जाल्यार हांव म्हज्या पिड्या खातीर मागो की ना ते गणन तूं करूं ना पूण लास्टाक म्हळ्यार पांय सुजोवन मागीर फुटोवन जाल्यार म्हाका सोंसूं जायना मागीर मदें उठोवन गेलो हांव येतालो पूण हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार कसली परिस्थिती येल्लो एकाडे थंय ताणें तूं हांगा जायना आनी एकाडे धाडलें तो म्हणटा आनी एकाडे धाडलें मागीर व्हडल्या एका हॉस्पिटलाक धाडलें हॉस्पिटलाक पुरा करतना तें ऑपरेशन करचें दुसरी वाट ना म्हणटालो ऑपरेशन करचें तें सगळें करचें म्हण जायत मागलो सोमार वचून एडमीट जावचें म्हूण हांगा येताना सम्याच्या सेवकान पळय आत्मी बापायन पळय हांव तुमकां कितें सांगता म्हळ्यार हांगा येवन परच्या दीस ब्रेस्तार सकाळीं अशें जालां तर आनी एक ओपिनियन काणी घे म्हणलो फादर म्हाका पळय आनी आनी ओपिनियन काणी गेली आनी थंय येताना म्हज्याच पुताचो क्लासमेट एक याद जाग ते मुखार तो आतां थंय एसिस्टंट डायरेक्टर थंय हातूं फादर मुल्लारसन तो मेळ्ळो ओस्टांनी बेसो ना बरें म्हाका बेसोन दिया फादर न्ही म्हाका बेसोन दिया फादर म्हणलें पळय म्हज्या पुताचो प्राय असो आनी तो कितें आयलो पांय पडलो काल जालो कितें म्हणलो अशें फादर म्हणलें तर हय गी जाय ताणें ते एका दाक्तराक म्हाका हें केलें सीदा भितर वचून दाक्तराशें वचून दाखयलें आनी दाक्तर दाक्तर म्हणलो तो रिपोर्ट असो पुरो रिपोर्ट आसलो पूण पळोव म्हणलो कांय भिवची गरज ना ऑपरेशनाची गरज ना खाली तुवें 15 दीस बेड रेस्ट काडून गेल्यार तुका दुसऱ्यांक कांयच नाका इल्लेशें आयस दवर पुरो पळया मोगाच्या भावा भयणीनो हांवें चिंतूं हांवें एक फावटी फोन करता मीन दिलें भावांक भावा फाल्यांची शिकोण आसा पूण ना सम्या तुज्या खातीर आयला तुंच पळय पांय इतलो सुजो आसलो सकाळी भितर पुरो मिरयो पडला कांय प्रॉब्लेम ना कित्या खातीर कशें सम्याच्या नांवार जेजूच्या सेवकांक कश्ट जगद आसातच म्हणटा जेजून सांगलां की ना तुमी सगळ्यांनी पळयत पुस्तक वाचलां वय म्हूण पूण कश्ट जगद फाटीं उगोवंक जाय देखून संकश्टांत जेजून म्हाका सुडका दिली पयले म्हाका सुडका दिली तुमी सत मानतात तुमकां सुडका मेळटली जेजूच्या नांवान मात्र आनी कोणाच्या नांवांनी सुडका ना तुमी तेरसी कित्याक करिनात तुमी कालें आनी कितें कालें करिनात कुमसार कितें जायनात तुमी कुमसार जावची गरज ना तेरस करची गरज ना खंयचीच गरज ना जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरा सर्वेस्वराचेर विश्वास दवरा पळया जोशुआ बूक आवाज परे 20 आनी 4 ओळू 15 आमी आयकुया 20 आनी 4 15 एक ओळ आमी आयका पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी कशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पोलतडी सेवा केल्या देवांची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवांची म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले बद्द म्हळ्यार आज म्हजे आनी म्हज्या घराणे आसा म्हजी पोतीन आसा आनी हांव आसा आमी दोगांय मोगाच्या भावा भयणो ह्या भावार्थान इतली घट जाल्या हांव सर्वेस्पराक म्हणजे जेजूक शिवाय आनी कोणाचीच आमी स्तुती करिना खंयच्याच रितींत आत्मीक भावार्थाक आमी कॉम्प्रोमायज करिना कित्याक ह्या वरवीं न्ही ते आसा न्ही हर एका वेळार एक घडी मात न्ही ती स्तुती आसा पळय तूं हुशार नाय पिडा आसा स्तुती कर आतां म्हाका इल्ली सुमार दिसता न्हू दूख आसली हांवें दुसरें कांय करूं ना हांवें स्तुतीच केल्ली हें सत म्हाकाच्या भाव भयणो इसारा करा सकाळीं आमी वेळार कांतारा म्हणटाना आतां थोडे दिसान म्हणजे सांगत आसा सकाळींचे मागण्याक कितें हरचे दिसा आसना पूण सकाळीं हांवें तें स्तुतीच खंयचें खंयचें ಎಲ್ಲ ವೇಳೆ ಎಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಎಲ್ಲ ವೇಳೆ ಎಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ತಂದೆಯಾದ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ತಂದೆಯಾದ ಯೇಸುವಿಗೆ
ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಬಲವಂತನೆ ಜಯಶೀಲನೆ, ಮರಣ ಜಯಿಸಿದ ನನ್ನ ಜೀವದಾತನೇ. ಬಲವಂತನೇ ಜಯಶೀಲನೆ, ಮರಣ ಜಯಿಸಿದ ನನ್ನ ಜೀವದಾತನೇ. ಇದ್ದವನು ಇರುವವನು ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿ, ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನಾದ ಜೀವಂತ ದೇವನೇ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿ. ಇದ್ದವನು ಇರುವವನು ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿ, ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನಾದ ಜೀವಂತ ದೇವನೇ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿ. ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವುದು ನನಗೆ ಮಹಾಶೋಭೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವುದು ನನಗೆ ಮಹಾಶೋಭೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವುದು ನನಗೆ ಮಹಾಶೋಭೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವುದು ನನಗೆ ಮಹಾಶೋಭೆ. ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ನಿಧಿಯ ಸೂರ್ಯನೇ, ನಿಜವಾದ ದೇವನೇ, ಶಕ್ತಿವಂತನೇ ಸರ್ವಶಕ್ತಿವಂತನೇ. ನಿಧಿಯ ಸೂರ್ಯನೇ, ನಿಜವಾದ ದೇವನೇ, ಶಕ್ತಿವಂತನೇ ಸರ್ವಶಕ್ತಿವಂತನೇ. ನಿನ್ನ ಹೊರತು ನನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲಯ್ಯ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ಯಾರನ್ನು ನಾನು ಪೂಜಿಸುವುದಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನ ಹೊರತು ನನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲಯ್ಯ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ಯಾರನ್ನು ನಾನು ಪೂಜಿಸುವುದಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿತ್ಯವು ನಿನ್ನ ನಾಮವನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ನಿತ್ಯವು ನಿನ್ನ ನಾಮವನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ನಿತ್ಯವು ನಿನ್ನ ನಾಮವನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ನಿತ್ಯವು ನಿನ್ನ ನಾಮವನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು. ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಎಲ್ಲ ವೇಳೆ ಎಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು, ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಎಲ್ಲ ವೇಳೆ ಎಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು, ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು आराधिसुवेनु खाली कांतारा सांगल्या पावाना आम्ही आराधना करीचे सतन आत्म्या काळ जाणता त्या दाळा मात्र दुःखा सुडका आता ऐका कीर्तन 30 ओळ 2 आणि 3 कीर्तन अवस्वरे 30 2 आणि 3 वाल सरेस्परा मुझे देवा हावे तुका उलो मारलो आणि तुवे म्हाका बरो केलोय आणि तुवे म्हाका बरो केलोय सरेस्परा तुवे म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय फोंडान देऊन तेला मोदलो काडून म्हाका नवो जीव दिलो फोंडांतलो वयर काडून तुवे म्हाका नवो जीव दिलोय हांगा कितें दिलो म्हळ्यार कूड दिलो की जीव दिलो आज हे सत तुवें हांवें जाणा जावंक जाय आज सर्वेस्परा लागीं तूं विनंती करताय जाल्यार सर्वेस्पराचेर विश्वास करताय जाल्यार कुडीक लब्ध नाका आत्म्यांत जिवांत बरोवन ये आज तुका मरणांतलो भायर काडला जाल्यार कुडीक लब्ध नाका भगारच्या आत्म्यांत तूं जिवाळ जा कुडींत जिवाळ जाताले जायते आसात म्हाका भावा पण आत्म्यांत जिवाळ जाताले जायते नात थोडेच आसात देखून जेजू म्हणटा
तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडला. भायसर वचत जाय तुमी फळ दिजे उरचेत आसले फळ दिवच्या खातीर. कुडीचे पळ न्ही, संवसाराचे पळ न्ही, गोव पिकून काडूंक न्ही, भात पिकून काडूंक न्ही, हांगा सोम्याच्या राजांत शेतांत वावरूंक, सोम्याच्या शेतांत वावरचें काम करा या फुडा. जिणी भर आमी संवसारात जियेल्या या फुडा संवसार नाका, सोम्याच्या शेतांत वावरा आनी पळया जिवीत कशें नंदन जातलें. आनी त्या दाळ तुमकां कळटलें हो संवसार शाश्वीत न्हय. सकाळीं आमी आयकलां हो संवसार अंतरता, संवसाराचे सगळे अंतरता, पूण म्हजी उतरां केदीन संतरची नात. तुका आनी म्हाका नवें जिवीत मेळटलें, जिवीत दिवचो जेजू जावन आसा. बरें ओमतोंचें जिवीत जॉन 10:10 मुखली वळवा आसा पयलींची नाका. हांव आयला तुमकां जिवीत दिवंक, बरोवन ओमतोंचें मापान तें दिवंक. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो ताका जिवीत मेळो म्हणून. भरून वोमतोंच्या मापान बरोवन ओमतोंचें जिवीत जेजू दिता म्हाका भावा भयणीनो. ते मेळो म्हूण. ते जेजू दिता. देखून देवाचें उतर आयकत आसतना आमकांत आमचो जीव दिल्ल्या देवाचेर आमी विश्वास दवरूंक जाय. जीव दिला देवान, तो जीव देवा थंय फाटीं वचोंक आसा. हो जीव संवसारांत आयिल्लो न्ही आमकां. संवसारांत जावं पुरो जीव, संवसारांत खंयच्या आतां आर्टिफिशियल करूंक पुरो. तो जीव बापासान आयिल्लो न्ही, बापातान आयिल्लो जीव बापा सरशींच फाटीं वचत जाय. आज आमकां कित्याक तोंड दिलां? सोम्याची स्तुती करूंक. कित्याक कान दिल्यात? सोम्याचें उतर आयकोंक. कित्याक हे हात दिल्यात? सोम्याच्या सेवेंत रावोंक. कित्याक हे पांय दिल्यात? देवाचें उतर खंय परगडता थंय धांवोंक. धांवन येया रे वेगीस येया रे, जेजूको मेळोको वेगीस येया. गळाय नाका जेजूको मेळोको, गळाय नाका जेजूको. केदेंच गळाय करी नाकात. संवसाराचे कितले सूख तुमी त्याग करूंक पडटा जाल्यार व्हडना, सोम्याक मेळोंक गळाय करिनाका. देखून आमी हांगा अशें आसा. हांगा मात्र न्ही, आमकां भिरांतच ना मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक आमी सोम्याच्या भिरांतीन जिवन आसा. आनी सोम्याच्या भिरांतीन तूं जिवन आसतना तुवें कंगाल जावची गरज ना. कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यान लागींस. काली लागींस आसा एकलो मात्र आनी कोणीच ना. कोणूच रावूं शकना. आमकां गळीत आसा वय म्हूण. बायल जावं दी, घोव जावं दी, भुरगीं जावं दी, कोणी जावं दी, कुटुंबां जावं आमच्या सांगात निमाणो घडये आसतलें गी, पूण आसतलो एकलो. जॉन 14:2 आस. जुवांचो शुभ वर्तमान हांव आसो 14 वळदोन, हांव येतलो आनी तुमच्या म्हजे सवे तुमकां आपूण व्हरतलो. पळय, म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय, तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवे आपूण व्हरतलो. जर जेजू फाटीं येवन तुका आपूण व्हरता म्हण ही खात्री तुका जाल्यार ह्या संवसारांत तुका भिरांत आसा गी? सांगा म्हाका. भिरांत आसा आमकां. कोण कितें कशें सांगून दिता आमकां कांय ना, पूण सोमी कितें सांगता, जेजू कितें सांगता. कोण म्हजी वाट पळोवन आसा, कोण म्हज्या वाटेन चलता, संवसाराक फाट करता, वायटाक फाट करता. जर तर एकलो मनीस वायट करता आनी वायट सांडटा, देवाच्या राजान तो पयलो रिकतलो मोगाच्या भावा म्हणून. हें सत जावन आसा. हें सत. जेन्ना तुमकां आयकूंक मेळटा तुजें जिवीत सुकलां जाल्यार पळय, खंय सुकलां पळया. सुकलां जेजू सुकलां, हांव खरेंच सुकलां, बरें आदारूं हांव सुकलां. विनंती कर, ये दिंबेर फोड, विनंती कर. सांगून न्ही आनी भोंवन न्ही, सोम्या मुखार वेळ दी. तो वेळ सोम्याक दी. आज सगळ्या संवसारांत मोगाच्या भावा तुमकां सांगतना बेजार जाल्यार म्हाका कांय परवाना. खंयची गम्मत आसा तर लोक रास पडटा. मिसाच्या बलिदान, दाबाजीक मीस आसा, याजाक आसा, बिस्प आसा म्हणटा सगळो गांवचो लोक बिसाक बलिदानाक येता. आनी खंयचें कार्य आसा जाल्यार, आनी खंयचें सामाजीक कार्यांगी, खंयचीं कार्यां जाल्यार लोक रास पडटा. खंयसर मागणी आसा की जेजूक मेळोंक ये म्हणटाना थंय लोक फाटीं सरता. काल जेजू वळख केल्ली, जेजू स्विकारली, थोडी मात्र मागणें म्हणटाना लोकांक नाका. एक पटी मागण्याची रूच धरून पळया. ती एक रूच तुमकां मेळोवन दी. आमकां मागणें म्हणटाना झेम येता, न्हीद येता, सगळें जाता. थोड्यांनी म्हणचें आसा, ओ तुमकां सौगांक मात न्ही ना, आमकां हांगा विसरूंक घडना, देवाचें उतर तुमकां दिवच्या खातीर जावंक पुरो. पूण तें मात्र गी हर एकल्या तो विंचून काडटा. तूं खुशी व्हरताय.
म्हज्या खातीर कोण वचूंक तयार आसा कितें म्हणलें हा हें उतर तुज्या तोंडां तेजें सम्या हांव हांगा आसा म्हाका पळय हांव येता सम्या जर हांव येना म्हण गेलो फाटीं गेलो म्हाका खंय म्हणी घरी घाल म्हणून नाडटा आसलो सोडतो ना सम्य म्हजो कोणाक सोडना ताचो मोग करतल्यांक तो शिक्षा दिता आनी तो ताका बऱ्या वाटेक फाटीं हाडता शिक्षा दिवन फाटीं हाडटा देखून आतां आयकोया पळया एजेकेल्या मुखांत एजेकेल प्रवाद्या मुखांत सर्वेस्पर असो प्रवाद आसा सुक्या हाडांक जीव दिता वय मूग आज आंगा हें उतर जावं पुरो त्या सुक्या हाडाक आज आंगा आसलेल्या आमकां सुक्या हाड जर तुज्या हाड सुकलां आतां हाड सुकलां म्हण भितर पळोवंक वचनाकात थोड्यांनी सुरू केलें खंय सुकलां ना तें हाड म्हणटा नाकात खंय तुज्या जिवितांत तूं सुकलाय हांवें एकटें सांगलें न्ही ते स्वर हांगा अशें घालतात काही घालची गरज ना खाडी दवरची गरज ना काही उदक मारची गरज ना तूं सम्याक आयकता म्हूण तूं चिंतून बसताय हो आसट्यांनी न्ही हो ताका सोड तो घाल ताचें आसलें हो भाऊ हो न्ही भाऊ तो ना तूं सम्याक आयकता जाल्यार सुकें जाल्ल्यान तुज्या हाड जिवितांत बदलता सुकें हाड तें सुकें उरना जीव जाता नव्यान जीव कोण दिता सोमी दिता जेजू दिता ऐका एजेकेल पुस्तक एजेकेल प्रवादाच्या पुस्तकान अवस्वर 30 आणि 7 ओळ एकतान आयकोवया मुखार सर्वेस्पराचो हात म्हजेर आयलो ताणें सर्वेस्पराच्या आत्म्या उद्देशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फालके मध्ये दवरलो ते फालके हाडांनी भरले तांचे मध्ये ताणें म्हाका भोंवडयलो हाडां व्हड संख्येन फालक्यांत पडून आसली पळय ती हाडां म्हणटाना उडास दवरा आंगा हें उतार आयकत आसतना आमी थंय वचनाका खंय जावं पुरो व्हडलो एक रान आसलें जावं पुरो ती हाडां म्हण आतां हाडां हांगाच म्हाकाच हांवेंच चिंतचें म्हाकाच हें उतार कोणाक म्हाका आनी तुमकां हांगा आसलें आमकां खंय सुकलां खंयच्या रितीन सुकलां देवाक मानवनांतलें कितें आमच्या जिवितांत आसा हें खाण उडोवच्या खातीर कातरच्या खातीर बेंडच्या खातीर सकाळीं चांबडे हाडले पळय ते चांबड्या व्हडलो चांबडे आतां मारून पडोवंक पुरो अशें बेंडून वचचें म्हाका बाबा ना तर जायना कूड सोडा कुडीक पळय नाकात कुडीची आडां मोव जाल्यार सोडा कुडीची आडां मोव जातातच प्राय जाता जातना कुडीची हाडां मोव जातात की ना शुगर आयिल्ल्या मात मोव जातात की शुगर येनातल्या मोव जातात तांचीय मोव जातात पूर्वज आसले उरले आतां आसा ते आसा कोण हां उडास दवरा आतां तोच तुजें उरण आसा आनी मुखार वाच हाडां व्हड संख्येन फालक्यांत पडून आसली आनी ती सारकी सुकल्ली पळय हांगा इल्ली आसा म्हणजे ती सारकी सुकल्ली ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय हांवें जाप दिली सर्वेस्पर देवा ते तूं जाणाय तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग सुक्या हाडांनो सर्वेस्पराचे उतार आयका आतां हांगा आसलेल्या आमी सगळ्यांनी चीत दीस जाय तुका कळीत आसा तुज्या जिवितांत कितले कश्ट तुका कळीत आसात तुज्या जिवितांत म्हणजे तुजें थंय कितलें तुका एक कितें म्हणटा निरासपण आसा या तुका आनी कितें खंत आसा बेजार आसा खंयच्या रितीन तूं देदस्प जावन आसाय भायर तुका सांगूंक जायना हेरांक तुका सांगूंक कळी जायना कोणा म्हाका तुका दवरूंक जायना पूण एकलो आसा म्हजो जेजू म्हाका आसा म्हाका राखता हो ह्या वेळा म्हाका पळय मोगाच्या आमी हांगा येवन बसून देवाचें उतर आयकून आमी निर्पळ जावचें जाल्यार कांय फायदो आसा गी जर सम्याचें उतर आयकून तुवें जिवीत तें प्रत्यक्ष जायचें सर्वेस्पर देव म्हणटा सुक्या हाडान हांव जीव घालून कुशी व्हरता पूण तुमी कुशी व्हरीचे की नाका आतां मुखार वाच ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांव श्वास तुमचे भितर सरस करतलो आनी तुमकां जीव येतलो हांव तुमचेर शिरो घालतलो तुमचेर मांस वाड अशें करतलो हें सत्र करा मतीन दवरा हांगा खाली जीव घालता म्हणलो खाली जीव मात गी शिरो वाडयशें करतलो तुमचेर मांस वाड अशें करतलो हांव तुमचेर कात दामतलो कितल्या नमणेचे आयले पळय एकच पिडाकून जाता आता पळय देवाचें काम कशें चलता पळय आनी मुखार आनी तुमकां श्वास दितलो आनी तुमकां श्वास हांव दितलो आनी तुमी जियेतले आनी हो श्वास घालन तुमकां जियेशी हांव करतलो सर्वेस्पर देव म्हणटा आनी जेन्ना हो सोम्याचो श्वास तुमचे भितर येता कसलो खाली वाऱ्यांनी सोम्याचो आत्मो एक नवो आत्मो तुमचे ते येता जिवा रुपार त्या श्वासा रुपार आनी तो तुमकां कितें करतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीत करतलो तुमी आयकलां सर्वेस्पराची मात्र तूं स्तुती करशी जाल्यार तुजी पिडाय गुण जातली तुजी खंत पयस वयतली सगळें पयस वयतलें एक उडास आमी केदार म्हणजे
थोडें म्हणलें न्ही की सकाळी रेतीरेक आयलो सांजे घरा गेलो परतून विजा येवन म्हाका फोन करची गरज आसा हे आब्राम आयकलां आब्रामाक कितलीं वर्सां रावलो न्ही गी 1705 वर्सां बसयल्लें न्ही गी मेळ्ळें पळय प्राय पळय कितली अशें मोगाच्या भाव हांगा 9 जाल्ली कोणी आहात गी आमची माय ऐकली 9 जाल्ली तिका आनी 3 वर्सां बाकी आहात तालेकार 9 जावं पळय कितें बसयलें आनी 3 वर्सां तिका रावचे पडटले 100 वर्सां पुराय करूंकूच मेळटली आमी सांगून येयला पाद्र्या पण ताणें सांगलां न्ही हांवें मागीर तिका 100 आनी 100 वर्सां कुडजिलां हांव कितें सांगूंक सोदतां गे म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणो देवाक असाध्य म्हळ्यार कितें आसा देवाची पदवी कितें मोगाच्या भाव भयणो आमकां कुरवंक न्ही कोणी कितें म्हणून कुरवल्ल्या कुरवोन रावंक न्ही थंयता उठोवंक रावणाची खंबी तुमी पळयले कशी आसता कुरवण आसता ती तशीच उरताय तांच्यान पिलांक खाडी दीस मेळटा 21 दीस जाले 22 मागीर तांची पुटना मागीर तुका धरतात आनी बालदे फुडें काडटात मागीर राशन करतात तांत हें बरें करून बाजून फळे करून आमी खाता वय मागीर पाट जाल्ली शीकय कांय शी ना शी खालें कोरोना आयल्या टायमार खालें खावलां आमी कांय प्रॉब्लेम जावना परमळी ना गाणी ना खंयचें चलता भितर कांय प्रॉब्लेम जावना आतां मात आमकां शी पूण उपरांत ती भिजली कमी तशीच उरताय परतून कशी मागीर पळय तांच्यान दवरता पळय दवरता की ना आनी मुखार म्हाका फरमायल्ले प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो हांव प्रवाद करता आसतना एक आवाज आयकलो एक कडकडो जालो आतां आवाज हांगा ये जाय कसलो आवाज हांगा आतां पळय एकल्याच्या तोंडार सकयल आसून असलो आवाज येचे दोळे उक्ते जाल्ले लटा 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 कर अशें मिसांत वचून जेम काडून न्हीद काडून घरान आयिल्ले आमी मनीस मोगाच्या भावा पडली न्हू 10 मिनट शर्मा आयकून जाला गे म्हाका तुमकां सांगना म्हाका जावना जेमंत जावं पुरो थोडे सांगतात म्हाका गुळी खावन थोडे जावं पुरो येताना कांय इल्लें घालून येवंक आसले पुरो तशें आयिल्ल्यांक हांगा समा करता देवाचे स्वास घालना पळय तेंय काण सोडतात सरस्पर देव ताच्या उतरांत तूं ची दिताय जाल्यार लक्ष दिताय जाल्यार तूं तोंटो जावन उरसो नाय तूं बेरो जावन उरसो नाय तूं मनो जावन उरसो नाय तूं मरणा गेल्यार तेन्ना फाटी येतलोय आनी सोम्याची अशी तूं स्तुती करतलोय कुडींत न्ही आत्म्यान आनी मुखार हाडां लागीं सरून हाडाक हाड जोडून आयलें हांवें पळयलें आनी तांचेर म्हाका शिरो दिसल्यो पळय दिसल्यो तांचेर कितें दिसल्यो पळय हांगा सरस्पर देव म्हणटा पळय हांगा थंयसर ताका दिसल्यो म्हणटा कोणाक एजेकियेलाक दिसल्यो शिरो येवच्यो दिसून आयल्यो तांचेर मांस पळय वाडटलें ताचेर मांस वाडून आयलें आनी कात दांपून कात दांपून येतली पूण तांचे भितर स्वास नातलो तांचे भितर स्वास नातलो पळय हांगा स्पश्ट देव सांगता कित्याक आमी आळशी कित्याक सोम्याचो स्वास ना आमचे थंय स्वास वारें आसा खाली वारें आसल्यार पुरय वाऱ्यान सोम्याचो स्वास आसूंक जाय सोम्य आसूंक जाय जेजू आसूंक जाय आनी मुखार ताणें म्हाका म्हणलें स्वासाक प्रवाद आतां सर्वस्व देव म्हणटा स्वासाक सांग मनशा पुता प्रवाद कर स्वासाक सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा स्वासा चाराय वाऱ्यांतलो ये आनी ह्या मेल्ल्यांनी जिवचे खातीर तांचेर स्वास सोड गोळ्या मेल्ल्यांनी जियोवच्या खातीर तांचेर स्वास सोड जर हांगा तुमच्या आत्मीक जिणयेन तुमी मरण आसा जाल्यार आतां सरस्पर देव म्हण तुमचे थंय स्वास सोडून आसा तुमकां मरच्या खातीर न्ही मरणांतल्यान बचाव करच्या खातीर तुमी मरच्या खातीर न्ही तुमचो मरण तान हांव संतोष पावना बगार तुमी तें मरणांतल्यान जिविताक येता जाल्यार खरेंच हांव संतोष पावता म्हणटा सर्वेस्पर देव सर्ग संसार रचलेलो तुका आनी म्हाका आवयच्या कुशवाक आकार दिलेलो कित्याक आदामाक त्या मातयेच्या मुद्यान न्हू ताणें कूड केली उपरांत ताका ताचो स्वास सोडलो की ना एक जीव प्राणी जालो की ना आज तस्सो जीव परत आमचे ते तो करता जेतना लाजार मरण पावल्लो आनी ते मारता म्हणटा तो गेला मेला समी म्हणटा तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतलोय देखून जॉन 11:25 हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव जेजू म्हणटा जेजूच जावन आसा तो जीव मोगाच्या भावा भयणीनो आनी कोणी न्ही आनी कोणूच जीव दिवंक शकना तुका सुडसुडीत करूंक आनी दुसरो कोणूच शकना तुजे मागणे दुसरो कोणूच आयकना आमी सकाळीं आयकलां मागणे लेगून दुसरो कोणूच आयकूंक शकना वास जॉन 11:25 जेजून तिका सांगलें हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा जो कोण जेजूक सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो तो मरत जाल्यार जियेतलो भिरांत आसा तुमची भिरांत गेली की ना ह्या उतरांत
जर कोणी मरनाक भियेता जाल्यार ओ म्हाका तें जाता दूख हें तें म्हूण चिंतून भियेता जाल्यार ह्या फुडा भियेनाकात. जेजू म्हणटा हांवूच पुनर्जीवनपण आनी जीव. कोणें जीव दिल्लो? त्याच सम्यान जीव दिल्लो. तो जीव तो खाण सोडता गे ताच्या सवेंसर हांवचे बाग आमकां आयकला हांवें मो हांवूच येतो आनी तुका म्हजे सवे आपूण व्हरतलो. जर जेजू तुका आनी म्हाका आपूण व्हरता आमकां भिरांत आसा. जेजू खंय आसा? व्हडलो सकाळी आमी आयकलां जेजू खंय आसा? बापाच्या उजव्याक बसोन आसा. आनी आमी त्या जेजूक बापाच्या उजव्याक बसोन आसलेल्याक आमी खंय दवरला? कोणाचेर विश्वास दवरला? बाळकाचेर गी, खुर्सार आशिल्ल्या गी, या पणत आशिल्ल्या गी, या तुवें हांवें कोणाचेर विश्वास दवरला? आनी कोणाचेर विश्वास दवरीचे? जिवंत आशिल्ल्या बापाच्या उजव्याक बसोन आशिल्ल्या तुजे खातीर म्हज्या खातीर सगळ्या मनशां कळा खातीर ताचेर विश्वास दवरल्या खातीर रात आनी दीस बापा लागीं मागोन आसा म्हाकाच्या भावा भयणीनो. आनी थंयसर वचून आमकां तें आराधना करूंक आसा. सकाळीं हांवें आयकलां हर एकले हांगा एक सेवा घे ना थंयसर ताच्या महिमेंत आशिल्ल्या आमकां थंयसर बऱ्यांतली बरी सेवा ताणें राखून दवरल्या. पूण हांगा आमी जागृत जायचे की नाका? हांगा आमचे न्ही सुटोवचे की नाका? हांगा आमची पिडा बरी जायचे की नाका? पळया न्ही गे. आनी तातूंच मुखार आमी आयकल्यार 30 आनी 8 वास न्ही सॉरी हां तो जॉन 11:38. जेजू परत्यान कळवल्यांनी भरून फोंडा सरसी आयलो. मोठ्या बरी असलेले ते समाधीच्या बगलाक एक शिळा आड दवरली. जेजून म्हळें ती शिळा पेल्यान काडा. मरण पावल्ल्याची बहीण मार्था म्हणाली सोम्या तो मरून 4 दीस जाले. मार्था कितें म्हणटा? सोम्या मरून 4 दीस जाल्यात घाण पडल्या कुसला आनी तूं म्हणटाय तो परतून जीव जातलो. पूण जेजू कितें म्हणटा? येदुलूच ताका घाण पडल्या आसतली. ती म्हणटा जेजू तिका म्हणालो तू सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. देवाची महिमा देखतली. तुवें सत मनीस जाय. दोळे दमचे न्ही. दोळे दंपर जाल्यार तुका सतमानूक जावचें ना. तुका तुजी पिडा तुका सोडूंक सोडची ना. मागीर तुजी गांठी तुका सोडची गांठी दूख म्हणटा पळय ती सोडूंक सोडची ना. तुजे फेंकार दूख तशेंच तुका सोडूंक सोडिना. येतो मोठो फाय जालो म्हाका बाब म्हाका कांयच भिरांत ना उबें रावंक. आतां म्हाका काही गाण गेल्यार नाशा बगता समया मुखार अशें उरप वाडटा मोगाच्या भावा भयणीनो. खंत करिनाकात. कुडीची पिड्याक वरवीं तुमी निराश जायनाकात मोगाच्या भावा भयणीनो. निराश जायनाकात. केदाळा फाटी येवचें आमी समया थंय सांगा म्हाका. आमी इतलीं वर्सां काडलीं केदाळ आमी फाटी येवचें सांगा. आमकां न्हिदोंक घर ना गे. रेस्ट करूंक घर ना गे. हांगा रेस्ट न्ही. हांगा कितें करूंक? आमी भावार्थांत घट जावंक. आमकां भावार्थांत घट जायचे. आमी बेश्टे घट जावंक जायना. त्या जेजूचेर अखंड विश्वास. तुमी जाणात कितलीं जाणांक आसात कसो लोक पिड्यांत गी कश्टांत गी अनवरांत गी आनी खंयच्या खंयच्या पिड्यांत तुमी जेजूचेर भावार्थ दवरले आसात. हांगा आसचें पळय जेजूचेर भावार्थ दवरले न्ही. देखून अशें आमकां तो एक नवो जीव दिवचो म्हळ्यार असो आमचें परणे कितें सगळें तो काडटा आनी सगळें तो नवें घालता. आनी मुखार जेजू तिका म्हणालो तू सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हणून हांवें तुका सांगला न्हय. तितल्यार ताणें ती शिळा काडली. तवळ जेजू आपले दोळे वयर लावन म्हळें बापा तू म्हाका आयकताय. तूं म्हाका आयकताय. देखून हांव तुजो उपकार मानता. कोण उपकार मागता हांगा सर? जेजू बापा लागीं उपकार मागता मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी कितें म्हणटा? सदांच जाल्यार तू म्हाका आयकताय. जेजू म्हणटा बापा लागीं बापा तूं सदांच म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा. पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हूण हांगा भोंवती उबो असलेल्या लोकांक सत मनशा खातीर हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटच व्हडल्या ताळ्यान लाजारा भायर ये म्हणून ताणें भोब मारली. लाजारा भायर ये. आतां हांगा तुमचीं नांवां एकले काडल्यार आनी एकले जावचें ना. आतां तुमचीं नांवां काडल्यार कशें जायत? हेंच मरण मोगाच्या भावा भयणीनो. समजलें गी? देवाचें उतर तुका कशें जीव करता पळय हेंच मरण. पूण हांगा जेजू म्हणटा म्हळ्यार तो न्हिदला कुसला लाजारा भायर ये. आनी लाजार भायर आयलो गी ना. आज त्या खंयच्याय अनवरांतलें पथकांतलें खंयच्याय पिड्यांतलें हांव तुमकां हें सांगना. आतां कुडीक पिडा आसा गी ना. कुडीन दूख आसा गी ना. हें सगळें आसा जाल्यार थंयच रावचें गी. तेन्ना फाटी येवंक आसा गी ना. तेन्ना फाटी येवंक आसा गी ना. तर थंय तो करूं वचचें गी ना. मोगाच्या भावा म्हणून जाता तितले आमचे प्रयत्न आमी मुखार सूंक आसा. देखून पळया होजेया प्रवादाच्या पुस्तकांत अवस्वर 1 आनी 2 ऐका. होजेया चॅप्टर 6 1 and 2. आमचे गायी तो बांदता आनी कोणीन तूं बांदूंक शकना मोगाच्या भावा म्हणून. तुजे गायी म्हजे गाय कोणे बांदचे? जर जेजू बांदता जाल्यार
परत ते घाई तुका जायना म्हाका भाऊ ऐका येया आमी सर्वेस्पराशी वसुया कित्याक ताणें आमकां पापशिल्यांत आनी तो आमकां बरें करतलो तो आमकां बरें करतलो ताणें आमकां मार दिल्यात ताणें आमकां मार दिल्यात आनी कोणें दिल्ले न्ही मार आमच्या फतकाक आमकां दिल्ले मार आमी करखणी गेले मार आतां मार दिल्यात म्हणून त्या मारान तसो सोडटा गी आमच्या गाय तो बांदता की ना आमकां तो बरें करता की ना तुवें सत मानल्यार मात्र तूं महिमा देखतले नाल्यार महिमा नांत नाल्यार गाया वयर गायत तुका त्या गायत पळोवन आसतले मागीर तूं आनी मुखार तो आमचे गाय बांदतलो 2 दीस उपरांत पुरो दोन कितले वाचली ती 1 आनी 2 पुरो हय पळया तो आमचे गाय बांदतलो पळया थंय लोकांच्या शुपर पळय बरो समारेकार आसलो वय मू पळया थंयसर तो कितें म्हणटा थंय लेवी येता एक येजाक येता ते सोडून चलतात न्ही एकल्याक ताका मार घाला पडला ते मार घालून तो आसा थंय वय मू पूण एकलो समारिया घरा वयता आसतना कितें करता ताका पळयता आयकोया लुकाच्या शुभ वर्तमान आवाजवर 10 30 आनी 3 तान 30 आनी 4 ऐका लूक 10:33-34 शेकी ते वाटेन वेतलो एक समार्यगार ताचे सरशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो लागीसर ताच्या पांयांक तेल वायन ओतून ताणें ते बांदले उपरांत ताका आपल्या जनावराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली दुसऱ्या दिसा छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करसिताय ते फाटी येतना हांव तुका फारीक करता पुरो पळया न्ही ताणें कितें केलें तेल घालें आनी ताचे गाय ताणें बांदले की ना पळया न्ही हांगा सरस्वर देव आमचे गाय बांदता थंयसर ताणें बरी करी ताचे गाय बांदले की ना आतां बांदून जाल्यार थंय सोडलें ताका तो परतून छत्रा व्हरून गेलो ताची जतन केली आज सोमीन तुजो म्हजो असो पोस करनासा आमकां खंयसर गाय जाल्यात की खंयच्यार गाय जाल्यात तो गाय तो बांदता मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक एजेकियल 34:16 सांगता न्ही गायल्ल्यांची एक गाय हांव बांदतलो म्हण ताजी सरस्पर एजेकियल 34:16 वास सांडलेल्यांक हांव सोदतलो वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हारतलो गायल्ल्यांचे घाई बांदतलो पिडेस्तांक घट करतलो पिडेस्तांक हांव गायल्ल्यांचे घाई बांदतलो आनी मात्र न्ही तुमकां एक नवो एवढो सांगला न्ही की काली आगमेंत न्ही मनशांनी काली आगमेंत पळोवचें आगमेंत पळयनाकात कित्याक म्हळ्यार तुमचेर हांव हिस्सोपान तुमकां हांव शिवरतलो हिस्सोपान वय मू तेंच देवाचें उतर आज देवाच्या उतरांत आज आमकां आमी नितळ जाता मात्र न्ही देवाच्या उतरांत आमकां एक नवो आत्मो मेळटा एक नवो जीव दिता आनी आमच्या कुडींतले पात्राचें काळीज तो काडटा आनी ताचें एक मोवाळ काळीज आमचे थंय घालता आनी आमचे ते आसलो तो कोलो म्हणटा पळय आमचो कठोर जालो तो स्वास काडटा आनी ताचो एक मोवाळ जिवाळ जीव तो आमच्या भितर घालता एजेकियल 36:24-27 म्हणसर आमी आयकुया एजेकियलाचो बूक आवाजवर 30 आनी 6 वळू 20 आनी 4 20 आनी 7 हांव तुमकां राष्ट्रा मदली काडटलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो आनी तुमच्या काळाच्या देशाक हाडटलो नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळ्यापणांतली खोटापणांतली वायटांतली अनवारांतली सगळें जावन निवारतलो आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो आज आमी केला मुर्तीच्या अशुद्धपण वय मू आमी देव न्हय जाल्ल्याक आमी आराधना करता देव न्हय जाल्ल्या सांगात वेता कोण ती बसता तांचे सांगात येता आमी इल्ले कॉम्प्रोमायज करता ह्या फुडा कोणी देवाचे तो आयकूंक येतात पळय तांणी स्पश्ट कळ जाय आत्मीक संगतींत कॉम्प्रोमायज केदींच जायनाकात जावं पुरो तुजें घर तुका सोडूंक पडलो पुरो या तुजो गांवच तुका सोडूंक पडोवंक पुरो असली परिस्थिती आयली जाल्यार देवाच्या राजांत पयस सरनाकात कॉम्प्रोमायज करिनाकात कोण कितें करता तें करून दित तुवें आनी हांवें देवाचें उतर आयकल्लें आनी ह्या सतांत भद्र रावंक जाय आनी एक नवे काळीज हांव तुमकां दितलो येतना एक नवे काळीज तुका सरस्पर देव दितलो आनी एक नवो आत्मो वळ्या एक नवो आत्मो एक जीव तुका दितलो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडतलो आनी तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलशे करतलो कायद्या प्रमाणे सलशे करतलो आज सरस्पराचें उतर आयकोवचें म्हळ्यार पाळचें म्हळ्यार ताच्या कायद्या प्रमाणे हांवें आनी तुवें सलशें तो करतलो वो झूज सौम्याचो झूज जावन आसा
म्हज्या भुरग्यांनी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलचें. आनी एकलो आसा सैतान देंवसार, तो ताच्या कायद्या प्रमाणे चलचें करता देवाच्या भुरग्यांक. देखून हांगासर असल्यो रितीऱ्यो ह्या दिसांनी आमकां मुखार आसतल्यो. कशें तुवें आनी हांवें बाचाव जायचे, कसो सरस्परान घाल्लो स्वास, तो जीव कशें ते फाटी वचचें म्हणल्या खातीर मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या आत्मी बापायची आशा तुमी संवसारांत जाय पुरते पूण जायचे म्हणली आशाय न्ही, आमची आशाय न्ही. एकच आशा, तुवें या हांवें हर एकल्यांनी संवसाराच्या सर मनशांनी ह्या सरस्परान घाल्लो जीव आसा, एक आत्मो आसा म्हूण कळी जाय. आनी तो आत्मो हे दीस बापा सवें, तो जीव बापा सवें फाटीं पावत जाय, इतत आशा जावन आसा. ही आशा धरून वो वावर मोगाच्या भावा भयण. ना तर ते दिल्ल्यो 4 शिकवण आमकां अशें वचून जाता ना. इतल्या वर्सां गेल्या वय मू आतां मुखल्यो शिकवण्यो कितें कितें आमकां कांयच कळीत ना. कोण कळीत करतलो? तोच सोमेत ह्या आत्म्यान आमकां अभिशेक करतलो, तुमकां आयकोंक बोल दितलो, आमकां उलोवंक तो कुरपा दितलो. कांयच चिंता ना मोगाच्या भावा भयणीनो. खंयच्या वेळार खंय वचून उबें रावचें जाल्यार देवाच्या मुखार पवित्र आत्मा आमकां बोल दितलो. तुमकां हर एकल्यांक देखून चड आनी चड मागण्यांत खर्च करया. आमी तुमकां सांगता मात्र न्ही, जायत्यांक तें एक कितें गण्य करिनात. जाता तितलो वेळ ह्या दिसा उपरांत तुमी ह्या दिसांनी मागण्यांत करची. आतां हांगाच या म्हणून तुमकां सांगना, घरांत जाल्यार मागण्यांत वेळ करची. चड वेळ न्हिदोवन पाड करिनाकात. मागीर आमकां लास्टाक न्हिदोंक तशें मागीर कोण उठो घेनात. कांय खंय वाड्या घरांक पिरगेच्या घरां कांय मिसल्या कांय फोंडाक वर्साक थंय कांय येना. आतां तांकां कळीत ना, आमकां कळीत आसा. थंय कांय येना. मागीर आमकां न्हिदोंकूच न्ही. मागीर आमकां खंय पाद्या आपयताय. आतां परवां हाडे मार्चेच्या पयल्या आयतारा आमकां सेवा आसा. मागीर पाद्या आमकां आपयताय स्टॅनी हेरे म्हणटाय म्हणना. तुमकां हें कोण आपयना, पूण हांगा आसलो वेळ आमी समेच्या मनाक आनी मागीर करसूंक आसा की ना? करसूंक आसा. एक आत्मो तुमचे थंय घालतलो, एक नवो जीव तुमकां दितलो. तुमच्या कुडींतलें पत्राचें काळीज काडटलो, मांसाचें काळीज जावन तुमकां दितलो. आनी म्हज्या कायद्या प्रमाणे म्हज्या आदेशा प्रमाणे तुमकां सलाशें करतलो म्हणटा सर्वेस्पर. देखून फर्माय म्हणटा सर्वेस्पर. आज ह्या कुशेंत आमी जियेत, ह्या आशेंत आमी आसत जाय. सोम्या सोवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती, सोम्याक नावाडतेल्यांक मेळटा सदांच. एक दीस गी सदांच देखून हांगा सदांच मागणें आसा. एक दीस एक खळनांतल्या मागणें. म्हजो आत्मो आज जिवान भरला मोगाच्या भावा भयणो. हांव तुमकां काल सांगता मात न्ही, पळया न्ही अशें आसतना खंय म्हणी तो कुडीक म्हणी खंय म्हणिल्लें कांय आनी कश्ट आनी तो पळयता जाल्यार आतां जिखला कोण? कोण जिखता? म्हजो जेजू जिखला. जिखता न्ही, जिखला. हांवें जैत वेलां, तुमी म्हजे शिस तुमी जैत व्हरतल्यात. जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजी जैताची वाट, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजी जैताची वाट. देवान देंवसराक सांगलें म्हजे तान फळ. देवान देंवसराक सांगलें म्हजे तान फळ. म्हाकाज जैत मेळ्ळें, म्हाकाज जैत मेळ्ळें. पळय संतोष आसा की ना? आसा की ना जैत? कशें तुमी आतां वरपी आसा. म्हाका चिंता उबा रावता चिंतल्या वेटी. ओ तुमो ओ जीव नवो जीव म्हाका अशेंच तुमी आसचें पळोवंक जाय. अशेंत संतोश बरी तुमी आसचें पळोवंक जाय. म्हाका भावा भयणो, देवान जैत वेलांगी ना, सोम्यान जैत वेलांगी ना. जय कोडुवा देवारिगे ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಜೀವನಿಡುವ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಆಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ गीत गावया आमी सोम्या थंय अशें वर बावळाची आमची त्या दाळा मात्र म्हणत कीर्तन 30 ओळ 11-12 ऐका कीर्तन शाम 30:11-12 मुजो विलाप तुवें नासांत बदलिलाय मुझे गुणी वस्तूर काढलाय आणि आनंदान म्हाका नेसयलाय तुवें म्हाका आनंद नेसयलाय आज म्हजे गुणी वस्तू तुवें काडलाय म्हजो विलाप तुवें पयस केलाय म्हजे रटणे पयस केलाय आज सोम्या म्हाका दाविदा बरी दावीद रडुलो वय की न्ही पूण दाविदा बरी आज आसा सलमांव आसुल्ले पूण दावीद म्हणटा म्हज्या सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सदांच हांव रावतलो रावल्यार म्हाका नाका सोम्याच्या होमरार म्हाका राव मेळ्ळ्यारय पुरो आनंदिसुवे नु देवा
ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದೇವಾ ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಬಂಗಾರಕ್ಕಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ದೇವಾ ಬಂಗಾರಕ್ಕಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ದೇವಾ ಅಪರಂಜಿಗಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯವು ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ निन्न वाक्यादल्ली या सौम्याच्या उत्तर सौम्या आम्ही कोणासाठी वसो तुझ्या लागी असं उत्तर सासण जीविताची तुझ्या लागी असं उत्तर सासण जीविताची कीर्तन 16:8-10 ऐकूया तू म्हजो आत्मो पाताळांत सांडसो नाही तुझ्या भक्तांक फोड केदीच पळोवन दिवचो नाही विश्वास दवरा कीर्तन 16:8-10 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां सदांच म्हज्या सर्वेस्पराक म्हज्या सौम्याक हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून म्हज्या उजव्याक तो आसा कोण आसा स्वामी आसा देखून हांव केदींच हालचो ना केदींच हाला नाकात मगाच्या भावा भयणीनो हाला नाकात जर स्वामी बोगलेन आसा केदींच आमी हालना ಕಷ್ಟಪಟ್ಟು ಇರಬೇಡ ಯೇಸು ನಿನಗಾಗಿ ಕಷ್ಟಪಟ್ಟನು ऐकला ಕಂತಾರ ಕಂತಾರ ಮಾದ ऐकत आता मुखार वास देखून म्हजे काळीज उल्हासता म्हजे काळीज आज उल्हासान भरला म्हजो आत्मो संतोषता पळ्या मोरी कशें म्हणटा म्हजो जीव म्हज्या सरस्परत उल्हासता म्हजो आत्मो संतोषा म्हज्या देवाक नांव वाडटा म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान आज आत्मो संतोषान नांव वाडटा तसो जीव ताणें सर्वेस्पराचो जीव मोगाच्या भाव म्हणून जर सर्वेस्पराचो जीव तुजे आसा तो उल्हासता तो नांव वाडता हसता खेळटा दलता उस्क्यार बसता वय मू आसा न्ही खंतार तें खंतार इतिहासात मागीर तुमी मागीर म्हणटा ओ कितली खंतार हांव वाच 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 म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विषय घेता म्हजी कूड लेगून आज सुरक्षीत विषय घेता पळया आनी कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय तुझ्या भक्तांक फोंड पळोवंक दिवचो नाय दिवचो नाय जर तूं सौम्याक वळखलाय विश्वास रावलाय सौम्या तुजी एकल्याची मात हांव स्तुती करतलो तुका एकल्याक मात्र शरण येतलो तुका एकल्या मात्र शरण येतलो म्हळ्यार वो संतोष सौम्याक नांव वाडचें आनी कांय न्ही काल ताणें केल्ल्या अर्गांक स्तुती काल स्तुती करा स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा त्रिएक देवाची स्तुती करा स्तुती करतात रावा घरांनी असल्या वेळार कोणाची खबरो उलोवची नाका कोणाच्या विशयान आयकोवचें नाका मोबायल नाका लॅपटॉप नाका टीव्ही नाका खंयचें नाका सगळें बंद आयताराच्या मिसागाचें बंद ते खंतार आसा न्ही म्हळ्यार अर्थ कितें सगळो दीस सौम्या खातीर दिवंक पळया काय हाजीर घालची अर्ध्या घंटे शर्मा 15 मिनटां शर्मा खातीर एक मीस भेटले जालें म्हूण मीस भेटया हांव सांगना पूण जाय तितलो वेळ चड आनी चड वेळ सौम्याक दिया ना तर प्राय येताना तुमकां कळीत जातलें हो हांव सुकला जेजू सुकला हांव खरें प्राय जाताना मागीर कोणी नात यार इल्ला इल्लें दुखता वयगी कोणा भुरगीं नात गोवाक सांग म्हळ्यार गोवा कितें जायना गोवा म्हज्या पिडेस्त जाला बायले पिडेस्त कोणाक आपयताय मागीर जॉबाक मागीर करपूंक कायल पळय मू स्क्रॅपार दवरले जाल्यार हाडीक दवरा मागीर प्राय जाताना कोण सौम्याच्या मोगांत ना तांकां तितकच जर सौम्याच्या मोगांत रावतात केदींच तुमचो आत्मो पाताळाक वचना फोंडाक वचना उडास दवरा
कीर्तन 86:13 ऐका. पाताळाच्या गुंड्यांतलो तुका हांव भायर काडटलो म्हणटा. पाताळाच्या गुंड्या पावलाय थंय तुका एक अवकाश आसा. कोणाक? सैतानाक अवकाश ना, लुसिफराक अवकाश ना, तो ऑलरेडी गेला भितर. पूण थंय म्हणसर लागीच्या पयल्या पळय अवकाश तुका एक आसा. वास कित्याक मुझे ते वर्तो तुजो विश्वासी मोग पाताळाच्या गुणायंतलो तुवें म्हाका निवारलोय. पाताळाच्या गुंडायंतलो तुवें म्हाका हें काली उतर मात न्ही, हांगा खरें जालां. देखून तुमकां दिता मुखार. काली शिकोण न्ही, जिवीत असल्या परिस्थितींत देव म्हाका राखता. ताचेर विश्वास दवरल्यान तो सांडिना, तसो आत्मो तो नासाक घालूंक सोडिना. कित्याक जायतीं उतरां आसात, तुमी आयकतात न्ही. एजेकियेल पुस्तकांत बरयलीं उतरां आसात. एक खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडून न्याय नितीन जियेत जाल्यार खरेंच तो जियेतलो, तो मरचो ना म्हणटा. सत म्हणटात तुमी? तर आनी एकल्या खोट्यापणा कोणीय तावजी ताका मागा मोगाच्या बाबणो. ताणें तें सांडून ताणें सोम्या थंय येवच्या खातीर मागा. विनोणी ही आसूं दी म्हज्या बाबा, म्हज्या भयणांनी सोम्या तुका वळखचंय. तुजो एक आत्मो, नवो आत्मो तांच्या भितर घाल सोम्या. तांच्या पत्राचें काळीज, पातकाचें काळीज काण सोड सोम्या. आनी तुजो आत्मो भरलो एक समाधानाचें जिवीत जियोवचें काळीज तांकां दी सोम्या. मागा सोम्या रात दीस मागा तुमी. म्हाका डॉक्टर तुजे दोमरा काळें जाला म्हणून पडलो मार्गी. पडोवना म्हळें हांवें. सोम्या म्हाका सर पडलो मार म्हळें. तो तोज्या बाय हादू येता तूं हादू तांकां कळीत ना. जाणूय आसा, PhD आसा, सगळें आसा. हांगा खंयची HD ना, FD ना, पूण सोमी आसा. जनप्रवादी कश्टान पडटा. कोणाक उलो मारता मोगाच्या भावा म्हणून. जनप्रवादी बूक आवाज वर 2 वर 3 वास. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. पाताळाच्या पोटांत तावन हांवें बोब मारली आनी तुवें म्हजो ताळो आयकलो. तुवें म्हजो ताळो आयकलोय. कित्याक तुवें म्हाका गुंडायंत उडयलोय. तुवें म्हाका गुंडांत उडयलोय. दर्याच्या मदल्या भागांत आनी आवरान म्हाका वेडो घालो. तुजी लारां, तुजी व्हड व्हड लारां म्हजे वयल्यान गेली. पळया म्हज्या वयल्यान वळ वळ लारां गेली. आतां जॉनाक पळय नाका. जॉन ना, आमचो जॉन न्ही, तो जॉन. आमचो जॉनाक दिसना. पूण पळया आतां तुकाच खंय वेडो घाल्लो तुका. खंयच्या पाताळांत पडलाय, खंयच्या फोंडांत आसलोय तूं. कसले रवड तुका घाल्लो. उडास कर ह्या वेळार. जर ह्या वेळार तूं सोम्याक उलो मारताय, जॉना उलो मारलो की ना, मारलो की ना. आतां तूं ह्या वेळार सोम्याक उलो मारताय. सोम्या म्हाका बचाव कर, बचाव कर सोम्या. चुकला सोम्या, बचाव कर. ह्याच वेळार मोगाच्या भावा भयण. फाल्यां न्ही, परवा न्ही, ह्याच वेळार. आनी मुखार तेन्ना हांवें अशें चिंतलें, तुजे सरशिलो म्हाका पयस दवडयला. तुजें पवित्र मंदीर म्हज्यान परतून कशें पळोवंक जायत. थोडे फडें अशें घडता की ना आमच्या जिवितांत. घडता की ना. हो जाला, वेळ उतरलो, पेज जाली, आनी कांय करूं जायना. पेज जाली काय पूण तुका म्हाका सोम्याक आयकताना वळखताना मोगाच्या भावा भयणो परत तो पाटी हाडूंक शकता. सुक्या हाडांक, कुंभ जाल्ल्या हाडांक लागीं हाड काडाकाडान एक ताका जीव दिल्लो सर्वेस्पर देव. तांबडो दर्या अर्द कर त्या सुक्या धरणी वयल्यान ते इस्रायलचे सण कसलें ती घडिता न्ही. तुमकां ते सांगतना कशें भोगता. आमकां काल थोड्यांक कितें जाता, ते काल अशें वयल्या वाऱ्यार येता. वाऱ्यार न्ही, हे तुज्या जिवितांत अशें घडलां जाल्यार तुका ते सारकी वाट तुका दाखयता, सारकी वाट दाखयता. स्वामी कितलो दयाळ, कितलो काकुळदार, तो तुजो कितलो मोग करता म्हूण दाखयता. आनी उदक म्हज्या गळ्या पर्यंत पावलें. समंदिरान म्हाका वेडो घालो. दर्यांतल्या तणान म्हज्या माथ्याक रेवड घालो. पर्वतांच्या पाळा पर्यंत हांव देवलो. पाताळा पर्यंत हांव पावलो. ताच्या आडंबे घालून म्हाका सदांकाल बंद केले. सदांकाल म्हाका वाटच ना. पूण तुवें सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हजो जीव फोंडांतलो वयर काडलो. जीव फोंडांतलो तुवें वयर काडलोय. आतां जीव काडटना कूड येता की ना. कूड आयली की ना. मासो येवन ताका वंगताना कूड आशिल्ली की ना. त्याच कूड काण घेवन परतून तो गेलो की ना निनेवेक. देवाचें उतर प्रगट केलें की ना. त्या खोटेपणाचें ताणें खोटेपण सांडलें की ना. रायान सगळ्या गुणी वस्तूर गेलें की ना. आनी देवान तें पळयलें की ना. आनी धाडून काडली शिक्षा ती माफी केली की ना. परत नवो जीव दिलो की ना. कित्याक भियेताय बाबा, कित्याक भियेताय भयणी. कोणी कितें सांगता म्हणून म्हाका कोणी सांगता अशें सांगता. ओ तो कितें सांगता, तो कितें सांगू दी, वो कितें सांगू. तो तुका जीव दिवलो, तो ताणें न्ही हाणें न्ही. ह्या संवसारांतलो खंयचोय मनीस जावं दी तुका जीव दिलाय.
जीव दिल्लो कोणे सर्वेस्पर देवान. आता कोणी तुका सांगता जाल्यार तो कोणाचें नांव उलयता, सर्वेस्पराचें नांवान तो उलयता, प्रवाद करता जाल्यार सर्वेस्पराच्या नांवान करता. एक पत्की जिणी बदला म्हणून सांगता जाल्यार तुवें बदलूच्या खातीर तो सर्वेस्पराचो संदेश दिता. जर तूं बदलताय तुका नवो जीव, तुजो जीव पोंडांतलो तो रगता. हें सत मोगाच्या भावा भयणीनो, हें सत. काले म्हणयो हाणी अणगी आनी खंयचे बेंतुण्यो हाणगी आनी खंयचे खाणी अणगी कांयच जायना. देवाचें उतर तुका भेंडता, खातरता, सवरिता आनी ताच्या राजाक योग्य करता. किर्तन 9:1 Psalms 91:14 आणि 15 ऐका. तो म्हजो मोग करता देखून, तो म्हजो मोग करता. पळय हांगा पळया कितें, तो तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारता. हांव ताका. जर तूं सोम्याचो मोग करताय सोमी तुका निवारता. खंयच्या म्हाका एके फावटी एक घडिता म्हाका उडाश येतात, कित्याक सांगोंक पडटा, सांगोंक लागून वेळ पावना. असली असली म्हज्या जिविताची घडीत आसात मोगाच्या भावा म्हणून. हांव कसो जिवान उरला म्हणल्यार म्हाका तकली जायना. ड्रायव्हिंग म्हाका येना. येदी व्हडली LP गाडी, लॉडाची गाडी, त्या पेट्रोल पंपा खात्रीच्या पेट्रोल पंपात हांव येल्लापूर पावलां जाल्यार सांजे 9 वरां सुटलो, सकाळीं 5 वरां येल्लापूर पावलां. ABCD गाडयेचें म्हाका कळीत ना जाल्यार सोऱ्याच्या आमादार आयलो हांकार आनी बसलो गाडयेर. बटली दवरली, गोटून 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 गाडयेवर गेलो. एका कुशीन बटली काडून घेता. जेजू म्हाका राख. आत्ताय म्हज्या मतीन गुण आसा, जेजू म्हाका राख, जेजू म्हाका राख. काडलो बियो, जेजू म्हाका राख, जेजू. अशें खर गेल्लो येल्लापुराच्या घाटयेक. वचून मुखार संकेश्वर देंवच्या पयलें ड्रायव्हरान धन्यान पळयलें. तितके वचून पळय म्हणटना एक बोल्ट, सेंटर बोल्ट इल्लोसो 2 रावंड उरले पुरे गेल्यात. एक इल्ले मुखार गेल्यार आमी मागीर खंडीक गायना, जॉयंट सुकता, देवा राख लागिना. आजच्या वर तें घडीत आसा गी. देखून उपरांत जायते घडीत आसात. पूण सोम्या खातीर आज कितलो त्याग केल्या रे, खंयच्या रितीन केल्या रे, हांव कांयच न्ही मोगाच्या भावा म्हणून. तितलो वर तो मोग सोम्यान म्हजो गेला. तुमचो करूं ना गी, तो करता. तो विश्वास तुजो केदो म्हणसर गी राखो रावता. हो म्हजो विश्वास दवरता की ना गी, या म्हाका मेळ्ळें इल्लें दान मेळ्ळें, इल्लें मेळ्ळें काण घेवन पटलें म्हणून चलता गी म्हणून पळयता मोगाच्या भावा म्हणून. आनी मुखार तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतान हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता म्हणटा पळय. तुका निवारता मात न्ही, तुका सन्मान करता मात न्ही, भोवमान दिता. मान दिता मात न्ही, भोवमानूय दिता. खंयचें भोवमान. म्हज्या सांगाता रावताय न्ही गी, तूं आसाय न्ही गी, म्हणजे तुजो हांवें मोग केला पूण तुवें म्हजो मोग करताय न्ही गी म्हूण सोमी म्हणटा. अशें तुका तो धैर्यादी करता. आनी जेन्ना सोम्याक तूं वळखताय पळय, त्या दाडा तूं प्रायवत म्हण तुका म्हाका खंय कळना. तुज्या कुडींत बोळ आसा, बोळ ना, म्हाका इल्ली प्राय जाल्या त्यो गणनत येना तुका. मागीर कुरड्यांक दिता दिश्ट तो, थोंट्यांक दिता बोळ तो, मेल्ल्यांक तो राखो नासा तुका तो. धांवन येयार वेगीस येयार, जेजूक मेळोंक वेगीस येया. गळाय नाका, गळाय नाका, जेजूक मेळोंक गळाय नाका, गळाय नाका, गळाय नाका, जेजूक मेळोंक. इजाया प्रवादी पुस्तक अवस्वर 30 आणि 8 एक तर वास मुखार. इजाया 38:1-2 एक आता मुखार वाचिल्ले. त्या दिसांनी एजेकिया पिडेंत पडून मरणाचे तनीर पावलो. आमोजाचे पूत प्रवादी इजाया ताचेशी आयलो आनी ताणें ताका म्हळें, सरेस्पर अशें म्हणटा, तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल, कित्याक तूं मरतलोय, तूं वांचो नाय. हेजेकेन आपले तोंड वंतीचे कुशीन परतिले आनी सरेस्परा कडेन मागणे गेले. सरेस्परा, हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्ला आनी हांवें तुका मानवता ते केला म्हूण उगडास कर. आनी हेजेकिया व्हडल्यान रडलो. तेन्ना सरेस्पराचे उतर इजायाक पावले. वच एजेकियाक सांग, सरेस्पर तुज्या पुर्वजा दावीदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजे मागणें आयकलां आनी तुजी दुकां पळयल्यांत. हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 वर्सां चडयतलो. फळ्या उरलो गी ना, यास पेद्रू रडलो गी ना. काली काळजान मात गी, दूख बगली, दोळ्यान दुकान रड लागिना, गळगळ्यान रडला म्हणटा रडतना, गळगळ्यान रडतना उसकरतना ना किरम्या देंवता गी ना, दोळ्यान तुका येतात गी ना, तोंडान लाळ पडटा गी ना. हे सगळें पेद्रूक
घडलांगी ना थंयच उरलेंगी पेद्रूक फाटी आयलो ना पेद्रू दावीद कितलो रडला दावीद आनी वो उणोंगी तुमी उणिंगी रडल्यात की ना तुमी कोणी रडनातले आसात की खंडीत नात एक ना एका रडल्यात तुमी पूण ते रडल्या सम्यान पळयलांगी ना तूं काले काले म्हणटात म्हाका उडास येता पळय आतां काले करचें मरणाची भेट दवरल्या पयलें ताका व्हीलचॅर आसलो तो ताका हें काले म्हणटा जल्मांत तो काले म्हणटा ताका पोलियो ताका सायकल आसलें लास्टाक मरना म्हणल्या काय तरी ताका पयलीं ती तांगड आसली ताका लोटून घालचें इस्पिडे कळटालो पयलें अशें म्हूण लास्टाक तो कसोय मागीर लोटून घालून आनी खंय मेलो मरना गेलो एक दूख ना खंय तो पयले रेब्याक गुंगतालो इस्पिटांत आशिल्ल्यो हें कोणी येताना बेश्टे तरी बॉम्बायच्या आनी रेब्याक दाखोवन तूं पुंगतालो इनेंगी म्हूण इस्पिटाक इस्पिडे कळटालो इनेंगी म्हूण बेश्टे कांय ना अशें गी रडचें म्हळ्यार खळ जाता कोण आसोंदी कोण वसोंदी हें दूख हन्ना रडतना कोणें पळयल्लें पळयलें येली कशें बगलें खंडीत वो पियेले आसतलें न्ही गी पूण सरस्परा देवान पळयलें गी ना मागीर केद्दां म्हण ती रडल्या गी हें जायजें तुजें म्हजें जिवीत जेजू तुका अशें तुजें दूख पुसून काडटलो तुजे कश्ट तो अशें परिहार करतलो जेन्ना सौम्या मोगा तूं वळखत आसतना आज मोगाच्या हांव तुमकां सांगता म्हणजे काळजांत बगडान तुका सांगता निजाय की आज सौम्याच्या पांयान ताळा म्हाका संतोश आज म्हाका हो संतोश कित्याक कसो वाडलो कित्याक संवसाराक पळयल्यार आमकां मागीर जेजू थंय येवंक जायना आमकां संवसार दिसता पूण संवसार सांडटाना जेजूक लागीं येताना मागीर तुका जेजूच जाय आनी कोणूच तुका नाका म्हूण बगता हें सत कित्याक आमी सगळे कुटुंबा समेत सोम्या समेत आसल्यार मागीर खंय खंत आसाय जेवंक आसा हांवें व्हडो उल्लेख केलो आमकां सदां हांगा मास वस्तेरे तेरे माश्टली बाजली पुरो पळोवंक मेळ्ळी हांवें पेटी हर एक पेटी हांगा कांय उणें ना कित्याक उणें ना कित्याक कितल्या देवाच्या भुरग्यांनी पळय कितलें हांगा आमकां मेळटा की ना कित्याक उणें ना कित्याक तुवें आनी हांवें भावार्थ समेत हें घट केला देखून ही एक रुजवात काली बायलांक पूण ही रुजवात तितल्याच तासो नजो हांगा आत्मीक संगतींत आमी इतलें भद्र जायचें कोणी कितें सांगल्यार ना म्हज्या सम्या सवें सम्याक मात मान सम्याक मात महिमा सम्या नांवान जेजू कडेन जेजूच्या नांवान बापा लागीं मागो इतलेंच जेजूस मध्यस्थ म्हाका आनी बापा मदें जेजूस मध्यस्थ आनी कोणी ना खंयचें नाका वस्त्रीत आसा न्ही खंयचें रूप नाका खंयचें नाका कित्याक सतान आनी आत्म्यान सरस्वराची आमी आराधना करूंक जाय वय मू सतान आनी आत्म्यान दुसरें कांयच नाका वो खाली गुर्त मात्र जेजू एक गुर्त मात इतलेंच मागीर रीत नाका रिवाज नाका तें आचरण आनी हें आचरण खंयचेंच नाका सोमी आसला पुरो सोमी जेजू तोस्सू काल आज तोस्सू सदांकाळ तोस्सू सदांकाळ एकलोच देखून सदांच ताच्या मंदिरांत आनी ताच्या मंदिर रावतना पळय कितें जाता पळय लुकाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू पळय कशें बरेंपण हाडटा पळय लुकाच्या शुभ वर्तमान 9:30-7 3:30 म्हणसर ऐका पळया त्या देवसार लागल्या एका भुरग्याक कसो जेजू बरो करता देवसार म्हळ्यार कसलें जाता तूं खंयच्या म्हण जेजूक वळखताना जेजूचेर बावर जाताना देवसार जावं सकाळी मेकला न्ही म्हज्या खबरेक तूं कित्याक आयलाय जेजू परमन्न देवाच्या पुता कोण म्हणटा सैतान म्हणटा देवसार म्हणटा आतां देवसाराक आमी भियेजे की आमकां देवसारान भियेजे केदाळ भियेता पावलोक पळय पावलो पळय देवसार भियेलो उरल्यान भियेल्लोय कित्याक पावलो सांगता कोण आसलो सोमी आसलो जेजू आसलो आज तुजे थंय म्हजे थंय जेजू आसल्यार कसलोय देवसार जावं दी तो मोनो जावं दी बेरो जावं दी आमच्या संग रावना आमकां पळय वास दुसरे दिसा दोंगरा वयले ते देवून येता आसतना एक व्हडलो काजोमो तांकां मेळोंक आयले त्या जम्या मदलो एकलो भोबमान म्हणालो मेस्त्री उपकार कर म्हज्या पुताचेर दिश्ट घाल म्हाका एकलोच भुरगो तो केदाळा म्हूण ना ताच्या आंगार देवसार येता आनी ताका किंकराट्यो मारूंक लायता आनी ही शिकोवण हें उतर तुमकां गुंडाळ मेळ्ळें जाल्यार येवच्या मार्चाच्या त्या 8 तारखेच्या रेतीरेन भाग घेया असले सोमी दाखले दिवन तुमकां तुमचे देवसार धांवडयतलो आमकां कळीत नातले संगती तुमकां उगडापें करतलो सरस्पर्धे त्या आत्म्याच्या शक्तीन बरोवन कित्याक म्हळ्यार असले जिणी आमचे भितर आसा दोळ्यांक दिसता दाखोवन दिता सोमी आमी भितर आसा पूण आमच्या भितर एकलो आसा आनी एकलो बसून आसा सोडिना आमकां हेरांक बोक्सूंक सोडिना हेरांक कितेंय सोडजोड करूंक सोडिना तो पूण सोडता खंडीत जावन तुमी आनी एका वस्तेर ते
तुम्ही भाग्य या आणि फळ्या देवाची सखत कितल्या आसा म्हणून पळया. आनी असले वीज मिता तुमी हांगास देखतल्यात त्या रितीन कित्याक आतांच हांगा पळयतात मग उसांबळ जाला देंवसाराची सखत भायर धांवडोवच्या खातीर. हां आनी कितें म्हणटा ताका तो धर्नीक आपडिता आनी ताच्या तोंडांतल्यान फेंड येसर ताका पीस सोडता. अशें ताका पापसिल्या शिवाय तो ताका सोडून वचूंक आयकना. तो आयकना. ताका भायर घालूंक तुज्या सिसा लागीं हांवें विनंती केली पूण तांचे वरवीं ते जालें ना. तांच्या वरवीं जावना. कित्याक जावना मुखार वास. तवळ जेजून जाप दिवन म्हळें हे अविश्वासी नश्टे संतते केदळ पर्यंत तुजे सांगात हांवें आसचें. केदळ पर्यंत तुजे सांगात हांवें आसचें आनी तुका हांवें सोंसून व्हरचें. हाड तुज्या पुताक हांगा. भुरग्याक लागीं सरतासतना देवसरान ताच्यो घडामोडी केल्यो आनी ताका धर्नीक आपटिलो. तवळ जेजून देवसराक बेश्टयलो आनी भुरग्याक गूण करून ताच्या बापायक पाटी दिलो. पळया मोगाच्या भावा भयण बरो जालो गिना. जेजून ताका बरें केलें गिना. आज असले जायत्या रितींत तो दसून आसा. देवाची सुवार्ता प्रकट करतल्यांक जेजूक सोमी म्हूण स्विकार केल्ल्यांक जेजूच्या वाटेन चलतल्यांक तो दसून आसा की ना. कित्याक तो तुजे तान भायर गेलो जाल्यार मागीर ताका आसरो मेळ्ळो जाल्यार जालें. आमच्या पर्यंत भायर आनी अशेंच ताका मेळ्ळें तो कितें करतलो परतून फाटी येतलो आनी तो खंय तान भायर गेला पळय त्याच घरांत येतलो. उडलो आमी एक न्ही की घर झाडता पुसता वय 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 मू पूण आनी एक घर आसा घरा भितर आमी आनी एक घर आसा न्ही देवाचें घर ताच्या भितर तो रिकतलो. देखून मोगाच्या भावा भयणो जेजू आमकां बरें करता. जेजू सांगाता रावा जेजूक विश्वास दवरा आनी दुसऱ्याक कितें आसा सोण सोडा. मनशांनी केल्ले खंयच्योय रिती रिवाज्यो मुर्ती आनी कितें आसा बंबी आसात ताका हांगा तर मेळचें ताका पुजा करची ताका नमाज हें सगळें सोण सोडा. व्हडो उतरां बरें आयकलां तें सगळें फुटोवन उडया म्हणा. वय आतां तुमी वचून थंय वचून फुटोवं वचनाका तांचें. तुमच्या भितर कितें आसा तें फुटोवन उडयचें हांगा. आमच्या भितर कितें आसा तें फुटयचें. तें करून तांकां कळीत ना. आमकां कळीत आसा की ना आमच्या भितर कितें आसा. आनी काय आमी खाणगे भोंवता जडाची वस्त आमकां हांगा खसलेंच घालूंक आमकां नाकाच. थोडी इतलीं घालता ती मागीर आतां सोदता मागीर कसो मागीर आलसो कसो आलसो आत सम्याक आमी कशें मागीर दियेत दिवंक जाता की जायना मोगाच्या भावा भयणो. हें सगळें घेवन जावंक पुरो. थोड्यांक तें बेजार जाता जावंक पुरो पूण हें सत जावन आसा मोगाच्या भावा भयणो. कित्याक धर्म कत्यांत निमाणो तर आयकुया. पळया न्ही थंय 16 आयका 25 तांत इतके मुखार वास. पळया तें कितें घडीत करता न्ही पळया कशें तें हालता मागीर तो कितें म्हणटा जयलाग पावल म्हणटा न्ही कितें म्हणटा तो सोम्या जेजूचेर पावर दवर न्ही वास. धर्म कत्या वस्वार 16 30 वास. उपरांत तांकां भायर आपूण हाडून तांच्या लागीं ताणें विचारलें बाचाव जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय. तांणी म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. तवळ तूं बचाव जातलो तुजे घराणें बचाव जातलें. तुजें घराणें बचाव जातलें. कित्याक म्हळ्यार थंयसर वयनी ते दारवाटे उक्ते जाले सगळे उक्ते ते पुरा बंद दिवान आसले पुरा गेले वय मू जाल्यार कितें जालो भियेलो वय मू अधिकारी भियोन गेलो. हो आतां कितें करचें. तो खुद्द ताची तालवा काडून तो जीव ताकाच जीव काडूंक तो तयार जालो. भिरांत उठली. त्या दाळा ते थंयच आसा तुमी भिया नाकात. पळया न्ही एक कसलें एक जेजूचेर विश्वास दवरतना कसलें एक घडीत न्ही आमच्या जिवितांत मोगाच्या जायत्यो उतरां आसात पूण आमच्या जिवितांत कसलीं घडितां घडल्यार कितें घडितां आसूं ती खंयचीं आसूं ती तुमी मनशाचें उतर आयकनाका देवाचें उतर तें स्विकार करा. देवाच्या म्हळ्यार उंचे उतरांचे बेश्टाणी तुमी बसनाकात. कित्याक देवाचें उतर कितें सांगता कितें तितविता स्विकार करा ताची स्तुती करा ताका मेहमान दिया. दुसऱ्या काही येणार स्तुती करा आराधना अशें स्तुती करा. त्या स्तुते वरवीं तुमची पिडाय गूण जाता भलायकी मेळटा सगळें बरें जाता. मात्र न्ही देवाचो आत्मो तुमचे थंय काम करता. वस्तू पळयत आत्मो सदांच आमचे थंय काम करून दी आनी आमकां त्या बाप जेन्ना जेजू पळय येतलो पळय त्या वेळार आमकां ताच्या सांगात आपण आमकां तो योग्य करून दी. हेंच भाग तुमकां पावोवंक मागता बापाचे पुताचे आनी पळयत आत्म्याचे नांवी. आमेन.